जो रोड तुम्ही पळयता सकल्यान जो येता हो सकल्यान जो रोड येता तो येता नागेशीच्यान मडकयच्यान आनी हांगसर हो रोड जो ट्रॅफिक जे येताले ते डायरेक्ट हांगा मदले रस्त्यान म्हणजे आतां जो तुमकां डिवायडर दिसता मदीं हो हालींच 4-5 दिसां पयलीं हो डिवायडर घातिल्लो आसा आनी हो डिवायडर घालून ब्लॉक केला ट्रॅफिक जे नागेशी सायडीच्यान येताले आनी मेन लेन जो हायवे आहा तो खंय तरी ओपन केल्लो आसा. बरी गजाल. पूण हे जेन्ना ट्रॅफिक जे रेग्युलर बेसिसाचेर नागेशीच्यान जे येताले ते क्रॉस करून दुसरे लेनीक म्हणजे जे फर्मागुडये वयल्यान सकयल बस स्टँडार वताले जावं उसगांव हायवे रोडाक वताले ते ट्रॅफिकाक जावं ते लेनीक ते जॉयन जाताले. आतां हो मदींच डिवायडर घातलो बरोबर आसा पूण हांगा स्टॉप बोर्ड जावं ट्रॅफिक डायवर्जन जावं कसलोच हांगा बोर्ड जो आसा तो लागलेलो ना. जेणे करून कितें जाता नागेशान जे ट्रॅफिक येता ते डायरेक्ट घुसता ओपोजीट लेनीक घुसता. आतां तुमी पळोवपाक शकता ह्यो गाडयो हांगा आयल्या पूण तांकां आतां रोड बंद जाल्ले कारणान दुसरे लेनीक हांगा जॉयन जावपाक मेळना. तेन्ना खंय तरी हांगा गाडी येता आनी सामक्यो मदीं रोडाचे मदीं सेंटराक पावता तेन्ना तांकां कळटा की आमी ओपोजीट डायरेक्शनान आसा आमी रॉंग डायरेक्शनान आसा एंट्री केल्या. आनी हें जाता फक्त हेका लागून कित्याक हांगा कसलोच सायनबोर्ड ना. हांगा टोटल निश्काळजीपणा जी कॉन्ट्रॅक्टर आनी जे इंजिनियर आसा तांचे हांगा दिश्टी पडटा. जेन्ना ते रोड क्लोज करता खंय तरी हांगा सायनबोर्ड लागपाक जाय, लोकांक इन्फॉर्मेशन मेळपाक जाय की बाबा खंयच्यान डायवर्ट करपाचें. सकल्यान जे नागेशान रोड येता ते डायवर्ट जाता. आतां डायरेक्ट जो सकल्यान रोड गेला अंडर बायपास जो रोड गेला अंडरग्रावंड रोड गेला ते रोडाच्यान डायरेक्ट न्यू बस स्टँडार भितर ते ट्रॅफिक डायवर्ट जावन मागीर सकले सायडीच्यान फोंडे रूट जो कनेक्ट जाता फोंडे वचपाक बस स्टँडार ते रुटाक कनेक्ट जाता. आनी काम ऑलमोस्ट हांगा सोंपिल्ल्यान आसा पूण काम सोंपलां खरें पूण हांगा सायनबोर्ड कसलोच ना. हांगा एक मोठो अपघात जावपाची पुरेपूर शक्यता जी आसा ती हांगा दिसून येता. कितकेशेच ट्रॅफिक हांगा कितकेशेच रायडर्स कार आसा व्हडल्यो गाडी आसा त्यो हांगा डायरेक्ट मदीं लेनाक पावता तेन्ना तांकां कळटा की आमी रॉंग डायरेक्शनाक एंट्री घेतल्या. आनी हे हेकाच लागून जाता की हांगा बोर्ड ना, कसलेंच इन्फॉर्मेशन ना, कसलेंच सायनबोर्ड ना. जेणे करून लोकांक हे मोठे कन्फ्युजन आनी मोठो एक अपघात हांगा जावपाची शक्यता पुरेपूर आमकां हांगा दिसून येता. सायनबोर्ड हांगा कित्याक ना आनी हे सायनबोर्ड नासले कारणान लोकांक इतको त्रास एक मोठो अपघात जावपाचो हांगा पुरेपूर चान्स आसा. म्हणजे हे ऑथॉरिटी जे आसा जे इंजिनियर आहा PWD कॉन्ट्रॅक्टर जे आसा हांकां लोकांचें कांयच पडून गेलें ना काय, हांकां काळजीच ना काय अशाचो एक हांगा वातावरण जें आसा अशें कंडिशन जें आसा तें हांगा निर्माण जाल्लें आसा. दुसरे कडयेन आतां हो जो मुखार जो बोर्ड आसा ही आनी अजपूत गजाल आमकां पळोवपाक मेळटा. हो जो बोर्ड आहा डायरेक्शन जो लायता हो पयलींचो बोर्ड पूण जेन्ना ही लेन जेन्ना ओपन केली तेन्ना तांकां दिसलें ना की हो बोर्ड काडपाक जाय. तुमी बोर्डाचो दुसरो पोल जो आसा तो पळोवपाक शकता. हांगा हे पोल रस्त्याचे मदीं आयला खंय तरी 2 फूट तो भायर आसा आनी रातीचे वेळार चडान चड हांगा त्रास जाता. जे ट्रॅफिक येता मोटरसायकलवाले जेंकां नागेशी वचपाक जाय आतां हो रूट जो आसा नागेशी वचपाक आसा जेन्ना ते लेफ्ट सायड घेवन आपली वता नागेश सायडीन तेन्ना हे पोल जो आसा तो पोल रातचो दिसना. काळो आसल्या कारणान काळखांगान दिसना. हांगा काय लायटी ना, लायटीचे खांबे ना जेणे करून सुद्दां हांगा मोठो एक अपघात जो आसा तो हांगा जावपाची शक्यता आसा. हे टोटल निश्काळजीपणा आनी एक केअरलेसपणा हांगा कॉन्ट्रॅक्टर जावं PWDचे इंजिनियर जे आसा त्यांचे कडल्यान ही गजाली अश्यो अपेक्षीत ना. तांणी खंय तरी हांगा लक्ष दिवपाक जाय. पोल जो आसा तुमी पळयता कसो मदीं आसा ऑलमोस्ट 2 फूट सुमार तो भायर रोडार अजुनूय आहा. हो पयलींचो बोर्ड खरें पूण हो काडपाक जाय आशिल्लो. तुम्ही पळोवपाक शकता एक स्ट्रेट जो आसा पणजी वता नागेशी एक रूट वता आनी KTC बस स्टँडार सकल्यान दाखयलें तेणी. म्हणजे हो बोर्ड जो आसा हो बोर्ड पयलींचो ना, हो बोर्ड हालींचोच आसा. जर तेणी KTC बस स्टँड म्हणून ह्या बोर्डार जर दाखयला जाल्यार हो हालींचोच बोर्ड आसा. कित्याक जे ट्रॅफिक जे डायवर्ट जाता सकल्यान KTC बस स्टँडार वचपाक ते अंडरग्रावंड जो ब्रिज केला जाता ते ब्रिजाच्या पोंच्यान वचपाक हे डायरेक्शन आसा. हो आतांचो बोर्ड पूण कशें निश्काळजीपणान हो बोर्ड भायर दवरला मुद्दम पयलीं लायिल्लो. पूण कितेंय जालें जाल्यार हांगा सुद्दां एक मोठो अपघात जावपाचो चान्स आसा. कोणा तरी दुखापत जावपाची चान्स आसा. आतां
जे इंजिनियर आसा आनी PWD आहा अपघात जातकीर तुमी हेजेर लक्ष दितले काय, कोणाक तरी हानी जातकीर हेजेर लक्ष दितले काय, असाचो एक मोठो परिणाम हो लोकांक पळोवपाक मेळटलो काय, अशी एक संभावना हांगा व्यक्त जाता. चडांत चड मोठी गजाल म्हणल्यार हांगा सकल्यांचे नागेशान जे रूट जो आसा जो येता थंय सायनबोर्ड बेगिना बेगीन लावपाची गरज आसा. आमी मागता ऑथॉरिटी कडेन हेजेर मातशें लक्ष दिवचें, कित्याक मोठो अपघात जर हांगा जालो जाल्यार जिवाची हानी जातली. तुमचे चुकीचे परिणाम हे लोकांक भोगचे पडटले. मी ऑथॉरिटी कडेन मागता जाता तितके बेगीन हेजेर लक्ष दिवन हो जे ट्राफीक जे नागेशान डायरेक्ट वयर आतां हायवे टच जाता तें खंय तरी बंद करचें, लोकांक सारके प्रॉपर सायनबोर्ड हांगा लावचे जेणे करून एक मोठो अपघात जो आसा तो जावपाचो हांगा टाळटलो. हांव बाबुल नायक, जागृत गोंया खातीर.